सगळ्यात पयलीं मी माझ्या गावातल्या मतदारांक धन्यवाद म्हणटा की म्हाका तेंचे 3 फावटी निवडून दिल्या बद्दल। आणि त्या पयलींच्या टर्माक सुद्दां आमी सरपंच सेक्रेटरी सरपंच जाल्ले आसा आणि आता सुद्दां आंबेडकर सरांच्या सहकार्यान आता सुद्दां सरपंच जाल्ले आहा, डेप्युटी सरपंच जाल्ले आहा आणि आता बरीचशी कामां आता आसत ती आमची सरा कडसून आमी करून घेतलो। सगळे मेंबर आमी गांवांत सरा कडसून करून घेतलो आणि आता आमची न्यू बिल्डींग बी सुद्दां स्टोन फाउंडेशन जाल्ला, आता सुद्दां बेगींतल्या बेगीन आमी करून घेतलो आमच्या सरा कडसून। आणि मागीर सरांचो आमकां खूब सपोर्ट आहा असोच आसतलो आणि आमचो सुद्दां तांकां सपोर्ट असोच आसतलो। सरांनी आमकां खूब हेल्प केल्ली आसा। धन्यवाद। आयज हळदण फुटवळ पंचायत हळदणा पंचायत हेच्या तर्फे आयज डेप्युटी इलेक्शन जाल्लेले आहा ते श्रीमती श्री दिव्या दयानंद नाईक यांच्या पत्रांत ते पार पडलेले आहात, त्याच्याबद्दल आम्ही तिचे हार्दिक स्वागत करता। आणि जे आमचे आमदार लाडके आमदार आमचे प्रवीण भाई आलेकर हांगासर जे येयलेले आहा हळदणा पंचायत, त्यांनी ह्या सत्कारातर्फे तांकां आज फुलगुच्छ दिवन तेंचे स्वागत केलेले आसा। आणि आता त्यांच्या ही फुडली जी कार्यरत आहा ती त्यांच्या हातीन सोंपयल्ली आहा, तेणी आपली बरे भशेन चलोवची आणि आमच्या शुभेच्छा तांकां अशें हांव जाहीर करता। आणि आयज हांव फुटवळ ह्या पंचायतीन येयल्लो आसा आनी सर बिनविरुद्ध आयज आमची दिव्या दया नाईक ही आयज हांगासर बिनविरुद्ध आयज डेप्युटी सरपंच निवडून येयल्ली आसा। खूब बरें दिसता हांगासर सगळे मेंबर्स आयज एकमुठीन एकजुटीन काम करता, अशेंच तेंच्यांनी काम करचें। जे पळय आयज हांवें फुटवळ हांवें म्हाजी कामां हांगासर बरी कामां चालू आसा आनी कामां चालू आतां पावस जावन हांगासर तुमकां कारण रोडाची गरज आसा ते एस फास्ट रोडूय जातलो, तशेंच पंचायतीचे फाउंडेशन आमी घातलेलें आहा तें काम एस फास्ट तेंय जातलें। अशीं खुबशीं कामां तांकां हांवें केल्ले ज्या टायमार पंचायतीचे हें जाल्लें तेन्ना हांवें तांकां फाउंडेशना टायमार तांकां हांवें प्रॉमीस केल्लें की सगळ्यांक ते आमच्या भात कापणी हें मिशीन दितलो म्हणून, आनी तांकां ऑलरेडी हांवें पावयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपले भात कापून घेतलेले आसा। आनी अशीच म्हाजें काम आसता की गांवांनी कोणाक गरज आसा हांगासर पयलीं म्हाजो आदार ताका सदांच आसतलो। अशेंच तुमी सगळ्यांनी एकजुटीन काम करचें आनी आमच्या गांवांनी एक बरें डेव्हलप करपाक तुमचो सदांच सपोर्ट म्हाजो तुमकां सदांच आसतलो आनी अशेंच तुमी सगळ्यांनी जुटीन काम करचें इतलें सांगतना म्हाजी तुमकां आसा। आयज हांव फुटवळ ह्या पंचायतीन येयल्लो आसा आनी सर बिनविरुद्ध आयज आमची दिव्या दया नाईक ही आयज हांगासर बिनविरुद्ध आयज डेप्युटी सरपंच निवडून येयल्ली आसा। खूब बरें दिसता हांगासर सगळे मेंबर्स आयज एकमुठीन एकजुटीन काम करता, अशेंच तेंच्यांनी काम करचें। जे पळय आयज हांवें फुटवळ हांवें म्हाजी कामां हांगासर बरी कामां चालू आसा आनी कामां चालू आतां पावस जावन हांगासर तुमकां कारण रोडाची गरज आसा ते एस फास्ट रोडूय जातलो, तशेंच पंचायतीचे फाउंडेशन आमी घातलेलें आहा तें काम एस फास्ट तेंय जातलें। अशीं खुबशीं कामां तांकां हांवें केल्ले ज्या टायमार पंचायतीचे हें जाल्लें तेन्ना हांवें तांकां फाउंडेशना टायमार तांकां हांवें प्रॉमीस केल्लें की सगळ्यांक ते आमच्या भात कापणी हें मिशीन दितलो म्हणून, आनी तांकां ऑलरेडी हांवें पावयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपले भात कापून घेतलेले आसा। आनी अशीच म्हाजें काम आसता की गांवांनी कोणाक गरज आसा हांगासर पयलीं म्हाजो आदार ताका सदांच आसतलो। अशेंच तुमी सगळ्यांनी एकजुटीन काम करचें आनी आमच्या गांवांनी एक बरें डेव्हलप करपाक तुमचो सदांच सपोर्ट म्हाजो तुमकां सदांच आसतलो आनी अशेंच तुमी सगळ्यांनी जुटीन काम करचें इतलें सांगतना म्हाजी तुमकां आसा।